किती 10:45. आयच्या या सालिगांव पर्रा रोडाच्या हॉट मिक्सिंग कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे GTDCचे चेअरमॅन आणि साळगांव मतदारसंघाचे आमदार बाब केदार नायक आमचे हाजीर आसात. तशेंच आमचे गांवचे सरपंच लुकास रेमेडियस, पंच मेंबर अनिल, उत्कर्षा, गीता राणे आणि आमच्या ह्या वाठारांतले सगळे ग्रामस्थ तुमकां सगळ्यांक तुमचे सगळे स्वागत करता. खूब वर्सां जाली हो रोड आमचो सालिगांव पर्रा हो पेंडींग आसलो आणि आमदारान आमकां एश्युरन्स दिले हो रोड आपूण पावसा पयलीं करता. त्या प्रमाणे हो रोड पावसा पयलीं स्टार्ट जाता. हेज्या पयलीं ह्या रोडाक खूब डिफिकल्टी येयल्यो. हो रोड जेन्ना पावस पडटा तेन्ना दोशी वाटेन उदक भरतालें. उदक भरोन आख्ख्या लोकांचे ट्रॅफिकेक सगळी जाम जाताली आणि तेन्ना आमी सरपंचा कडेन वयताले. सरपंच कितें सरपंच आमकां फूल कॉपरेट करतालो की तुमी घाला मनशांनी करून दिया म्हणून. हांव आनी दुसरो आमचो पंच मेंबर रामदास हे दोगूय लागून ते सगळे उदकाचे वाटो मेकळ्यो करताले आणि प्रत्येक एक गटर आसा ते गटर करून आमी करताले. तेच्या उपरांत हालींच आमी दोशी वाटेन जे तण येताले ते आमी सरपंच जाले लोकांक वचपाक चलपाक त्रास जाता. सरपंच मला मनीस घालांनी करून दियात. ते आमी सगळे तण सगळे आमी काडून क्लीन केल्ले आमी. आणि आयज आमकां बरो एक दीस येयल्लो आसा की ह्या रोडाचे हॉट मिक्सिंग जाता. आमच्या आमदारान साळगांवांत न्हू तर गिरी, सांगोळडा, नेरूल, रेस मागूस, पिलेन ह्या वाठारांनी सगळे जे आमचे इंटरनल रोड आनी मेन रोड आसा हे सगळे हॉट मिक्स करून उडयल्ले आसा. तेका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. त्याच्या भायर तेणी बाकीचे डेव्हलपमेंट ते नाला आसूं बाकीचे जे आनी कितें डेव्हलपमेंट आसूं ते सगळे आमदारान आमच्या इलेक्शना पयलीं चडशे करून घेतलेले आसा. सगळ्यांक हांव एकूच रिक्वेस्ट करता येता त्या 27 जे इलेक्शन आसा तेन्ना सगळ्यांनी आमदारा कडेन रावचे आणि आमदाराक आनी एकदां निवडून हाडपाची आमकां गरज आसा. कित्याक जी आमची खुबशीं कामां उरलेलीं आसात ही कामां आमकां सगळी जाल्ली जायी. तेच्या भायर आमचे जे प्रोजेक्ट आमचे सालिगांव सांगचे म्हटल्यार आमचे एक पंचायतीचें काम आमच्या हातीन घेवपाचें आसा. आमचे जे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा हेजेंय काम आमच्या हातीन घेवपाचें आसा. ही आमकां जर फुडें जर ही सगळीं कामां आमकां कंप्लीट करतले जाल्यार आमकां 27 आनी एकदां आमदाराक निवडून हाडपाचें आसा. तेच्या भायर जे कितें आमदार आमचे मिडियाक घेवन करता ती चड तुमकां मिडियाकूच चड देव बरें करूं. कित्याक तुमच्या मार्फत हे सगळे जे कामां करतात ही प्रसिद्धी जातात आणि आमच्या लोकांक कळटा बाबा हे खरे आमदार कामां करता म्हणून. हांव आमदारा कडेन चड आनी चड तुका देव बरें करूं म्हणटा की अशीच तुज्या हातीन आमच्या ह्या लोकांची आणि ह्या मतदारसंघाची सेवा घडची. आयज आमच्या आमदारान हे काम सुरू करता म्हणून आपण सांगिल्लें आयज काम सुरू केलां. नवीन खूब कामां केल्या ती कॉन्स्टिट्युन्सी केन्नाच लागना म्हणजे फर्स्ट टायम जाल्या. देखून हे बरी आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी हे बरी इलेक्शनाक ताचे बरी आसतल्या सगळ्या वाड्यां बरो म्हज्या वाड्यान ताका सालिगांव सुरूच वोट पडटली आतां दिता जातलें म्हणून आनी देव बरें करूं. आमी ह्या रोडांच्यान समज पळयता आसतले दोनी वाटेंतल्यान बरो एक सैमीक रोड बरें माड आसा दोनी शेतां आसा हिरवीगार आनी हो रोड हॉट मिक्सिंग करचो असो डिमांड आशिल्लो खूब वर्सां जालीं आनी एवरी मनसुनाक हांगा त्रास जाताले उदक भरताले. सो दोनी आमी सोल्युशन काडलेलें आसा.
जेन्ना क्रॉस ड्रेन आसा क्रॉस ड्रेनीक आमी मेटल ह्या फावटी धाकणीची म्हणटा आमी स्लॅब्स आसले ते काडून शिमिटाचे कित्याक उदक चोक जातालें उदक सायडीन वचनाशिल्लें ताका लागून ड्रेनीचेर आमी स्पेशल फॅब्रिकेटेड म्हणजे मेटल हे घातलेले आसा स्लॅब आणि ताका लागून उदक बऱ्या तरेन क्रॉस ड्रेनींतल्यान भायर वचचें आनी रोड सुरळीतपणेन हॉट मिक्सिंग जावचो हेजे आयज आमी कमेन्समेंट केलेलें आसा एक लॉंग पेंडींग डिमांड हांवें सांगलेलो आसा पावसा पयलीं करून दिता तो पावसा पयलीं आयज आमी सुरवात करून बाय इवनिंग हो रोड कंप्लीट जातलो हेजो कॉस्ट जवळ जवळ 3 करोड रुपया आसा आनी म्हाका दिसता मॅक्झिमम कामां आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन घडून आयिल्लीं आसा जी कामां उरल्या जे रोड उरल्या हांव ट्राय करता बिफोर मन्सून करपाक जे उरले बाय एनी चान्स कित्याक डांबरूय म्हारग जाला आणि कॉन्ट्रॅक्टरांक हेजो भरपूर म्हणजे परिणाम जाला प्रभाव पडलेलो आसा म्हणजे कॉस्टिंग जे आसा तांकां गव्हर्मेंटा कडल्यान टेंडर जो मेळटा आणि कामाचे कॉस्ट हे कामाचे कॉस्ट आहा ते तेज्या हेज्याकून टेंडराकून सुबेज वता सो तें आमी समजून घेवपाक जाय सो जाता तितले कॉन्ट्रॅक्टर आमचे कडेन कॉपरेट करता आनी कामां जाता तितली ते कंप्लीट करूंक ट्राय करता सो हांव सगळ्यां कडेन मागता की आमी तांकां अंडरस्टँड करून घेवपाची गरज आसा हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या पंचायतीक म्हज्या सरपंचाक आनी म्हजे पुराय भारतीय जनता पार्टीचे जे कार्यकर्ते आसा म्हजे सपोर्टर जे आसा म्हजे वेल विशर जे आसा तेंचे कंटिन्युअस सपोर्टाक लागून ही सगळीं कामां फुडें वता म्हजी सालिगांव पंचायत जी कंटिन्युअसली कामां जी आसा ही फॉलोअप करता थोड्या दिसांनी तुमकां पंचायत घर हांगा नवें बांदपाचें फावंडेशन स्टोन तुमकां पळोवपाक मेळटलो फक्त दिपकान सांगलें की गव्हर्मेंट स्कूल जे आसा ते गव्हर्मेंट स्कूल हेजे उदक उक्तावण जातलें बेगींतल्या बेगीन फावंडेशन स्टोन घातलें आनी नव्यो बिल्डिंग्यो आमकां म्हायती दिवसाच्या स्टेजीच्या फुडल्यान नव्यो 2 बिल्डिंगो आमकां पळोवपाक मेळटलो सो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या सालिगांवच्या रहिवासी जे आसा हांकां भरपूर फायदो जातलो जावं ती पंचायत आसूं जावं ते गव्हर्मेंट स्कूल आसूं सो हेका लागून हांव सगळ्यांक म्हाज्या पंचायतीक देव बरें करूं म्हणटा अनेकदां म्हाजे सगळे साथीदार आसा म्हाजे सगळे वेल विशर तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी अशीच सांगले तशी दिपकान फुडलीं सुद्दां जी कामां आसा त्या बऱ्या तरेन सगळीं कामां कंप्लीट जातली इंटरनल रोड थोडे उरल्या ते सुद्दां बेगींतल्या बेगीन हांव ट्राय करता कंप्लीट करपाक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा केदार भाई तुम्हारे साथ है 2027 साल जिंकतलो केदार भाई जिंकतलो केदार भाई तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं केदार भाई तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ